नमस्कार. हांव मडगांव शहरांतलो एक नागरीक जो ह्या मडगांव शहरांत जन्मलो, व्हड जालो, शिक्षण जालें आनी सगळे तरेचे मडगांवचे जे पळय इव्हेंट्स आसा, मडगांव शहर कशें कशें फुडें सरलें, डेव्हलप जालें ताजो हांव विटनेस आसा. मडगांव हे आमी म्हणटात की कमर्शियल कॅपिटल ऑफ सावथ गोवा, दक्षिण. आनी मडगांव जायत्यो अश्यो गोश्टी आसात ज्यो एक तांकां महत्व आसा, एंटीक म्हणटात त्यो. त्या दृश्टीन मडगांवचें एक गार्डन जे गोंयांत येदें मोठें गार्डन आनी खंयच मेळचेना, प्रशस्त जागेर एक गार्डन मडगांवचें आसा सद्याक. ताका आमी जार्दीन म्हणटाले, पुर्तुगीज जार्दीन. जे गार्डन सुशोभीत इतलें बरें सुंदर आसलें की जे लॉन्स आसले, तरेतरेची फुलां फुलतालीं आनी अशी वेवस्था आसली की आमच्या तेंपार, म्हज्या वयाच्या लोकांची त्या तेंपार आमी भुरगेपणांत आमच्या भुरग्यांक घेवन किंवा बाकीच्या लोकांक घेवन थंय वताले, खेळपाक वताले. तेन्ना एंटरटेनमेंट किंवा करमणुकीचे कार्यक्रम म्हणटा ते व्हडले कांय नासले. तेन्ना टीव्ही नासले. एक तर गार्डन, दुसरें थिएटरां आनी हें फिरपाचें सगळें. म्हणून चडशे लोक सगळे गार्डनां वताले, भुरग्यांक घेवन वताले आनी वेवस्थीत काय बरें सुंदर अशी फुलांची ती बाग आसली, कारंजी आसले, फावंटेन्स आसले, उदकाची ताणें हें दवरलेलें कॅनल, तातूंत नुस्तीं सोडलेलीं, मगर, सुसर, सशे, एक एट्रॅक्शन भुरग्यांक. हांव ताका म्हणटा की एक वृंदावन अशें गोंयचें अशें आमकां दिसतालें. प्रसन्न अशें वातावरण, तिनसांजचें वचून बसप आनी खास गोश्ट म्हणजे कितें, जाणटेले तेन्ना वचून अशें बसून एक सांजचे वेळार बसून गोश्टी करताले. आनी मागीर एक थंय व्हडली फुनेलां आसली आनी तेन्ना ऑल इंडिया रेडिओ सांजचे बातमी दिवप. ते फुनेल्या वयल्यान बातमी आयकपाक हांव तर म्हाका याद आसा की अशे लोक थंय गर्दी करताले की ती तिनसांजची बातमी आयकून मागीर घरा कडेन वचप. म्हणजे गोंयचे सगळे बातम्यो थंय आमकां मेळटाल्यो. अशे तरेन हें गार्डन, म्युनिसिपल गार्डन, जार्दीन म्हणटा ताका, आनी जे आगा खान पार्क म्हणून आमी आतां वळखतात, तें येदो मोठो जागो ह्या सिटींतलो त्या मवानी कुटुंबांनी हांकां दान केल्लो सरकाराक आनी ही वेवस्था करपाक लागलो. त्या दृश्टीन हें सुरू जाल्लें. काय बरे झोपाळे आसले, घोडे आसले भुरग्यां खातीर, लॉन्स आसलीं बसपाक. आमकां याद आसा आमी त्या लॉनाचेर बसताले, भुरगीं लॉनाचेर खेळटालीं, झोपाळे. आतां दुर्दैवान हे जे लोक आसात मेळ्ळ्यात तांकां दूरदृश्टी नासलेले. आनी म्हाका जाल्यार अशें दिसता की जे आज पळय हें करपाक फुडें सरल्यात, कमर्शलायजेशन, बिल्डींग बांदतात म्हणून आयकलां आमी त्या जागेन, की हे जो लोक तेन्ना जल्माक सुद्दां नासले, हे जेन्ना गार्डन सुरू जालें तेन्ना तांकां कितें खबर आसा. तांणी गार्डनाची हे पळयना खंय परिस्थिती तेन्नाची. आनी हे फॉरेस्टाक तांणी दिल्लें मेंटेन करपाक, त्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तें फॉरेस्ट करून उडयलां. आनी थंय अश्यो एक्टिविटीज चालू आहा हे सांगपाची गरज ना, सगळ्या मडगांवकारांक खबर आहा. खुबशे ताजेर लोकांनी आपले अभिप्राय दिले, लोकांनी कमेंट केले. नाना तरेच्यो एक्टिविटीज इल्लिगल म्हणा आनी ताजे उच्चार सुद्दां करप म्हाका बरोबर दिसना. आनी लोकांक ती बऱ्या लोकांक वचपाक आतां तिथं वाट ना आनी ते भुरगीं तर नाच आनी कोणूच वचूंक थंय तांकां कोणाक शक्य ना. अशे परिस्थिती ओसाड पडलेली जागा आतां ताजें कमर्शियलायज करूंक सोदता, जें दुर्दैव आहा. म्हणून हांव सगळे जनतेक, मडगांवकारांक विनंती करता, फुडें सरून आमी हें परतून नंदनवन करचें, प्रयत्न करचो आनी हें जें चल्लां हें बंद उडोवचें.